अशें आसा पळयात कुनू कुनू आमच्यो कुनू शॉपिंग कर्टनाक क्लीप आसा प्लस एक एक्सायटमेंट लेवल वेगळीच आसता न्हय आतां पळोवपाचें. सो बरें आसता न्हय. सो अशे तरेन हो कर्टन आसा न्हय हो पळय कारण हो फायदन आसा आनी तशी तेजी पळोवंक शकता टेन्शन बरो आसा हेजो हेजी प्रिंट जी आसा न्हय अशें हे येयल्लें आसा जे सोफा कवर आसा पूण आनी दाखयना थोडे फारशे सस्पेन्स दवरता. असो आसा कृष्णा बरो आसा. So hey guys, welcome back to my new blog. कशी आसा सगळी तुम्ही? I hope so तुम्ही सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. सो थंबनेला वरसून तर तुमकां कळत आसतलें की आयचो व्हिडिओ कित्या रिलेटेड आसा आनी त्याच बरोबर लास्ट व्हिडियोन सुद्दां हांवें सांगलेलें की नेक्स्ट व्हिडिओ होच आसतलो. म्हटल्यार आयच्या व्हिडियोन हांव तुमचे बरोबर शेअर करपाचें आहा ती म्हटल्यार म्हाजी शॉपिंग जी हांवें नवीन घरा खातीर शॉपिंग केल्ली आसा. एक्चुली न्हय भरपूर एक्सायटेड आसलें केन्ना व्हिडिओ करता असो जाल्लो म्हाका, बट मातसो असो लेट जालो कारण ऑर्डरी ज्यो आसा न्हय ते 3 पिनकोडार येवपाक लागले. एक तर म्हाज्या हांगसर येवपाक लागले, दुसरें म्हटल्यार संजू गेल्यार थंय ऑर्डरी येतात आनी तेच बरोबर तेच्या ऑफिसान येतात. तेका लागून न्हय मातसो असो लेट जालो आनी आजुनूय ऑर्डरी तशें म्हाज्यो येवंक ना. जितले येयले पळयात तितले तुमचे बरोबर शेअर करतले कारण म्हाका न्हय म्हटल्यार अशें रावपाक जायना केन्ना शेअर करता अशें जालां तुमचे बरोबर. सो एटलिस्ट म्हटल्यार 4-5 तरी ऑर्डरी आसपाक जाय न्हय शेअर करपाक, दोनूच कशें शेअर करतले. तेका लागून आयच्या व्हिडियोन एटलिस्ट हांव 6-7 तरी ऑर्डरी तुमचे बरोबर शेअर करतले. सो ते तुमी पळया, एन्जॉय करा आनी तेच बरोबर भरपूर अश्यो ऑफरी चालू आसा. म्हटल्यार खरें सांगूंक न्हय जाल्यार भरपूर म्हाका यूज जालो कारण म्हटल्यार रायट टायमार अशे ऑफरी स्टार्ट जाले आनी तेजो म्हाका खूब फायदो जालो कारण सगळ्या एपांचेर न्हय ऑफरी चालू आसा. ना म्हटल्यार एमेझॉन, फ्लिपकार्ट, मिशो, मिंत्रा हेजेर न्हय सगळ्यांचेर ऑफरी चालू आसा आनी जितलेय बीन हांवें शॉपिंग केलें पळय तितले म्हाका बरे ऑफरी कशे गावल्ले आसा. सगळ्यांची लिंक बीन हांव तुमचे बरोबर शेअर करतलें म्हटल्यार तुमकां जाय जाल्यार मागीर तुमी ऑर्डर करूं शकता. आनी मेन म्हटल्यार जितले बी हांवें ऑर्डर केल्या पळय तेची क्वॉलिटी एकदम बेस्ट आसा. खरें सांगता म्हटल्यार खूब लायक जाली म्हाका आनी ह्या प्रायजान मेळपाक ना एक्चुली मुश्कील आसा, बट सद्या ऑफरी चालू आसा न्हय तेका लागून बरे तरेन जालें. सो थोड्यो ऑर्डरी ज्यो येयल्ल्यो आसा ते आयच्या व्हिडियोन हांव तुमचे बरोबर शेअर करतलें आनी बाकीच्यो ऑर्डरी ज्यो आसा न्हय ते नेक्स्ट व्हिडियोन बीन शेअर करतले कारण सगळ्यात ऑर्डरी म्हाका अजून रिसीव जावंक ना तेका लागून आनी ते येता म्हणसर बरो टायम लागतलो तेका लागून म्हटल्यार एटलिस्ट येयले ते तरी तुमचे बरोबर शेअर करया अशें आसा. आनी चडशे म्हणटा तशें जे गरजेचे आसा न्हय ते सद्या हांवें ऑर्डर केल्ले आसा, बाकी जे जाय न्हय ते मागीर ऑर्डर करतले. सो एक एक करून न्हय तुमचे बरोबर शेअर करपाक खूब एक्सायटेड आसा. सो जितले बी आतां तुमचे बरोबर शेअर करतले तेची लिंक जर तुमकां जाय न्हय जाल्यार डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता, तुमी चेकआवट करूं शकता. ओके, आनी चडान चड आयच्यो ऑर्डरी ज्यो आसा न्हय ते फ्लिपकार्टा वयले आसा. फ्लिपकार्टार हांवें ऑर्डर केल्ले म्हटल्यार चडशें हांव फ्लिपकार्टारूच ऑर्डर करता. सो रिफंड बीन बरे तरेन येता तेका लागून. सो एक एक करून तुमचे बरोबर शेअर करता. आतां कितें शेअर करूंक अशें जालां म्हटल्यार स्टार्ट खंयच्यान करूं. आनी तेच बरोबर न्हय हांगसर हॅरी येयल्लो आसा पळय दाखयता तुमकां. ओ पळय कुनू कुनू कालच कोणी तरी कमेंट केल्लो की तुमचें माजर खंय गेलें काय म्हणून, तर आमचें माजर हें पळयात हांगसर आसा आनी आयच्या व्हिडियोन पळयात एंट्री मारली तेणी सद्या. सो हॅरी राव मरे आतां चल मरे व्हिडिओ करूंक दी मरे म्हाका. ओ पळयात कुनू कुनू आमच्यो कुनू शॉपिंग पळोवपाक गेला शॉपिंग. चल बाबा व्हिडिओ करूंक दी म्हाका, बरो तो शाणो चल. सो अशें आसा. सो एक एक करून तुमचे बरोबर आतां शॉपिंग म्हजी शेअर करता. सो हांगसर न्हय हांवें सोफा कवर, बेडशीट, कर्टन अशें ऑर्डर केल्लें आसा. स्टार्टींग न्हय तुमकां एक क्यूटशें म्हणटा तशें की होल्डर दाखयता आनी न्हय खरें सांगता हो की होल्डर जो आसा न्हय तो इतलो म्हाका सवाय गावला ना रियली म्हणटा तशें. आनी जितले बी हांव तुमकां आतां दाखयतलें पळयात प्रॉडक्ट तितले तेंची लिंक तर तितलेच प्लस हांगसर न्हय सायडीक म्हणटा तसो तेंचो प्रायस मेन्शन करता. सो तुमकां बरें हें जातलें आनी सायड बाय सायड हांगसर पीक लायता, फोटो लायता म्हणजे तुमकां आयडिया मेळटली. सो फर्स्ट प्रॉडक्ट हो आसा तो म्हटल्यार की होल्डर आसा आनी म्हाका पळयताच न्हय हो की होल्डर इतको लायक जालो आनी इतक्यो बऱ्यो ऑफरी आसा की सांगत नाका. सो अशे तरेन पॅकिंग आसा हें पळयात भायल्यान अशें पॅकिंग आसलें आनी तेच बरोबर भितरल्यान अशी पॅकिंग आसा. सो हें पळयात आनी ओपन करताच न्हय तुमकां लायक जातलें हें पळयात. सो अशें आसा म्हटल्यार मातशें न्हय फोकस हें जातलो. सो बॅक कॅमेरानूय तुमकां दाखयतलें हांव. हें पळयात अशें आसा कृष्णा आसा. सो बॅक कॅमेरान तुमकां दाखयता म्हणजे तुमकां कळटलें. आनी तेच बरोबर न्हय तेका बारीक बारीक अशें हूक दिल्ले आसा. हे पळय हांगसर हूक दिल्ले आसा. तो की होल्डर अशे तरेन येयला. सो तुमकां बॅक कॅमेरान सारको कळटलो, पळोवंक शकता तुमी. हे पळयात अशें आसा. आनी प्लस तेका न्हय अशे तरेन हे दिल्लें आसा, म्हटल्यार हूक दिल्ले आसा जे आमी अशे तरेन हांगसर न्हय होल तुमकां दिसता आसतलें ह्या फ्लावरांक, तेका ल्हान न्हय एडजस्ट करून घेवपाचें आपल्याक जाय तशें. सो हे पळयात असो आसा कृष्णा, बरो आसा न्हय, क्यूट असो. हे पळयात. आनी हो फकत 98 रुपीसांक आसा. आनी तेज्या भायर हांगसर एक हे दिल्लो आसा जो तुमी हूक लावं शकता, हो पळयात हांगसर. सो अशे तरेन आसा. आनी हे फकत गावला म्हाका 98 रुपीज ओनली. सो बरें आसा न्हय. की होल्डर एक ऑर्डर केल्लो हांवें आनी बरे तरेन क्यूट असो आसा. पळयात कृष्णा आसा, असो आसा पळयात, एकदम क्यूट असो. आनी हांगसर तेका बारीक बारीक अशे हे दिल्ले आसा, हूक दिल्ले आसा. सो आमी तेका चावयो आमच्यो लावं शकता, कीज लावं शकता. हांगसर तेका न्हय होल बी दिल्या. सो ते जाय तशें तुमी एटॅच करून एडजस्ट करूं शकता. सो अशे तरेन आसा. आनी फकत 98 रुपीज हे. सो हांवें अजून ओपन करूंक ना, फूल पॅक आसा ते. सो म्हटल्यार जेन्ना घरा यूज करतले न्हय तेन्नाच डायरेक्ट ओपन करपाचें, कारण डस्ट बीन बसता न्हय तेका लागून. सो अशें आसा. आवडलें की ना कमेंट करून सांगात. आनी 98 रुपीसान एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार कितें येता, बरोबर न्हय. सो 98 रुपीज म्हटल्यार क्वॉलिटी सांगपाक गेल्यार ओवरऑल ओके आसा, म्हाका तर अशें दिसलें. सो हें जालें फर्स्ट हें पळय. सो तुमी लिंक चॅक करूं शकता म्हज्या डिस्क्रिप्शन बॉक्सान. सो तुमकां इजिली मेळटलें. सो पॅकिंगूय हेजी खरीच बरी आसा, जी म्हाका लायक जाली, कारण बरें बॉक्स आसा, अशें स्ट्रॉंग म्हणटात तशें. सो हें एक जालें फकत 98 रुपीसान. हांवें पळयताच ना हें पयलीं ऑर्डर केलें, म्हटल्यार ऑर्डर करया, कारण मागीर ऑफरी वयता न्हय तेका लागून. आनी प्लस म्हणटा तशें आतां ऑफरी स्टार्ट जाल्ले आसा कालच्यान. सो तुमी चॅक करा, सगळ्या एपांचेर ऑर्डरी आसा आनी हे आसा, ऑफरी आसा आनी बऱ्या तरेन म्हणटा तशें आसा. सो 70% 80% अश्यो ऑफरी आसा. तेज्या मागीर आसा तें म्हटल्यार बेडशीट. हांवें दिवानाक लागून बेडशीट ऑर्डर केला. एक्चुअली भरपूरशी बेडशीटां आसा, बट म्हाका ऑफरीक लागून बरें दिसलें, तेका लागून हांवें ऑर्डर केलें. सो हें आसा तें ऑलरेडी हांवें ओपन करून बीन पळयल्लें. एक एक्सायटमेंट लेवल वेगळीच आसता न्हय. आतां ऑर्डर खंयची रिसीव जाली बेगिना बेगिना ओपन करा ओपन करा अशें म्हाका तर जाता. तुमकां जाता की ना हें कमेंट करून सांगा. म्हाका तर जाता. ऑर्डर खंयची येयली आनी हांव ती ओपन करच्या आदी कशेंच रावूं शकना. सो सोमत्याक सोमतेच ओपन करता. थंयच्यान हाडली म्हटल्यार मम्मीक पळय पळय ऑर्डर चॅक करया आमी, अशें जाता म्हाजें. सो हे आसा बेडशीट. सो ऑलरेडी हांवें ओपन केला, कारण आतां तर यूज करपाकूच जाय, धुवपाक जाय तें, तेका लागून हांवें ऑलरेडी ओपन केला. आनी प्लस जेन्ना बी तुमी कितें ऑर्डर करता तेन्ना मेन म्हटल्यार हें चॅक करपाक जाय की तें रिफंड आसा की ना, रिप्लेसमेंट आसा की ना, कारण थोडे जाणांक कळना ऑर्डर कशें कितें करप. जेन्ना बी तुमी खंयच्याय एपाचेर कितें ऑर्डर करता तेन्ना सकयल मेन्शन केल्लें आसता रिप्लेसमेंट आसा, रिटर्न पॉलिसी आसा, हें पयलीं चॅक करा. कारण जेन्ना बी आमी केन्ना कितें ऑर्डर करता, समज तेजो प्रॉडक्ट बरो येवंक ना जाल्यार एटलिस्ट आमी रिप्लेस करूं शकता, एक्सचेंज करूं शकता ऑर रिफंड तरी घेवं शकता. हें मुद्दाम तुमकां सांगता कारण थोड्यांक खबर नासता तेका लागून. सो हें पळय, हें आसा बेडशीट, कॉटन आसा, फूल कॉटन म्हणटा तशें. आनी बेडशीटां हांवें न्हय कॉटनूच ऑर्डर केल्या. सो अशे तरेन बेडशीट आसा, बरें आसा एकदम. आतां हेजो कलर वयतलो की ना हें धुल्या उपरांत कळटलें म्हाका, कारण रेड कलर आसा आनी रेड कलर म्हटल्यार मातशें कलर बीन वयता न्हय तेका लागून. सो हे पळयात, बॅक कॅमेरान तुमकां दाखयता म्हणजे तुमकां आयडिया लागतली, पळोवंक शकता तुमी. आनी हे आसा सिंगल बेडशीट, म्हणजे दिवानाक बीन घालूं शकता, जे हांवें ओपन करूंक नासलें सारकें. हें पळयात, अशा तरेन आसा, डिजायन म्हणटा तशी तेजी, पळोवंक शकता तुमी. ही पळयात. आनी म्हाका कलर सुद्दां खूब लायक जाल्लो. आनी हेका एक न्हय पिलो कवर येयला, सिंगल बेडशीट आसा, सो सिंगल एक पिलो कवर येयला, अशा तरेन आसा. हें पळय, पळोवंक शकता तुमी, बरें आसा, कॉटन आसा. आतां फकत पळोवपाक जाय तेचो कलर वयता की ना तो. हो पळय, अशें आसा, पळयात, बरें आसा. पिलो कवर सुद्दां बऱ्या तरेन येयला, सिंगल येयला, कारण सिंगल बेडशीट म्हटल्यार सिंगल पिलो कवर येतलें. सो हे एक बेडशीट जालें. आनी हेजी प्रायस न्हय हांगसर हांव मेन्शन करता, सो तुमकां कळटलें. 200 भितरूच कितें तरी गावला म्हाका हें, 200 भितर. हय, व्हडलोसो असो कितें प्रायस नासलो, सो 200 भितर तसो आसा price. So just a second guys, Harry गोगी करता आनी व्हिडिओ कंटिन्यू करता. सो तुमकां कळ्ळें आसतलें. सो हे बेडशीट जे आसा ते कॉटन आसा आनी प्लस तेजो प्रायस जो आसा तो हांव सकयल मेन्शन करता, तेजे लिंक बी मेन्शन करता. हे पळय अशे तरेन आसा, बरे तरेन बेडशीट आसा. तुमी जाय जाल्यार ऑर्डर करा, कारण हे ऑफरी न्हय मागीर मेळना. आतां दसरो बी आसा, दिवाळी बी आसा, तेका लागून ऑफरी चालू आसतले. सो हे एक बेडशीट जालें जे हांवें दिवानाक लागून ऑर्डर केला. सेकेंड आसा तो म्हटल्यार कर्टन. कर्टन हांवें 2-3 अशें ऑर्डर केले, बट प्रेजेंट म्हाका 2 रिसीव जाले कर्टन म्हणटा तशें. सो हे पळय सगळे ऑर्डरी ऑलरेडी हांवें ओपन करून चॅक केल्ले आसा, पळयल्लें आसा कशें कितें आसा तें. सो हे एक कर्टन आसा. हो सुद्दां कर्टन म्हाका पळयताच इतलो लायक जालो, म्हटल्यार हेजो प्रायस मातसो आसा ओवरऑल 500 भितर आसा, बट तेजी क्वॉलिटी बरी आसा. प्लस तेजो कलर म्हाका खूब लायक जालो. कलर कॉम्बिनेशन न्हय 2 आसात कलर हेका, तेका लागून. सो हे पळय तेजी पॅकिंग बी हेका आनी एक पॅकिंग आसली जी हांवें उडयली, ही एक पॅकिंग आसा. सो आनी हे न्हय 2 आसात कर्टन, एक ना 2 आसा, कारण आतां 2ूच एक्चुली यूज करतात न्हय दोनाय सायडीनसून लावपाक. सो हे पळयात असो आसा, इतलो बरो दिसता हो कलर जाणा, सुपर्ब म्हणटात तसो. सिल्की, सिल्कीन जे अशे सिल्की येतात जाणा, सिल्कान येतात पळय कर्टन बी, त्या टायपचो कर्टन आसा हो पळयात असो आसा. आनी प्लस पॉयंट न्हय तेका अशें हें दिल्लें आसा, म्हणजे आमी ते कर्टन लायल्या उपरांत फोल्ड करून दवरूं शकता अशें आसा. सो फूल दाखयता तुमकां. आनी तेच बरोबर तेका अशे तरेन हें येयल्लें आहा, कितें म्हणटा क्लिप्स, रिंग्स म्हणू शकता. हे पळय अशे तरेन आसा, बट प्लास्टीक आसा. हे पळय पळोवंक शकता तुमी. एक्चुली अशें स्टिलान बीन येता, बट हे प्लास्टीक आसा. बट क्वॉलिटी वायज सांगपाक गेल्यार बरें आसा, स्ट्रॉंग आसा, अशें कांय प्रॉब्लम ना की पेड्ड्यार बीन जातलें अशें कांय ना. आनी मेन म्हटल्यार स्टिलचे जर आसत न्हय जाल्यार ती दिसता विचित्र कशें, बट हे कशें आहा व्हायटान आसा, प्लास्टीक आसा, व्हायट कलर. हे पळय सो दिसना तितलें, पळोवंक शकता तुमी. आनी सकयल्यान सांगपाक गेल्यार कलर पळय इतलो बरो आसा ना, एकाच लागून म्हाका तो खूब लायक जालो. पळयात कलर न्हय तुमकां खरोच लायक जातलो. पळयात सो असो कलर आसा सकयल्यान, म्हटल्यार सकयल्यान सांगपाक गेल्यार मातसो डार्क आसा, मागीर वयर करता करता असो लायट आसा. हे पळयात पळोवंक शकता तुमी. हांगसर पळयात, हांगसर जी शेड आसा न्हय ती डार्क आसा, मागीर वयर मातशी लायट, मागीर वयर मातशी लायट, आनी हांगसर भरपूर लायट. तेज्या उपरांत हांगसर जो आसा तो व्हायट कलर आसा. सो अशे तरेन हो कर्टन आसा. आनी हे म्हाका न्हय 2 कर्टन गावल्या, म्हटल्यार 500 भितर 2 गावल्या. हो एक, हो पळयात हो एक, आनी तेच्या मागीर हो एक गावला, म्हटल्यार 2 ते कर्टन. हे पळयात जे हांवें हो तर ओपनच करूंक ना, दोनूय तशेंच आसा कलरान म्हणटा तशें सेम आसा कलरान. सो अशे तरेन हे 2 कर्टन हांवें ऑर्डर केल्ले. म्हटल्यार मेन मेन जी आसा न्हय ती सद्या शॉपिंग हांवें केल्ली आसा. मागीर घरान वचून जे जे जाय न्हय ते मागीर हांव इजिली करूं शकता, बट सद्या कर्टन या बेडशीट हे मातशें म्हाका बेगिना जाय आसलें तेका लागून. सो हे पळयात हे कर्टन म्हणटात तशें मातशें फोकस हे जाता. सो हे 2 कर्टन जाले जे तुमी ऑलरेडी पळयला. तेच्या मागीर हे एक बेडशीट जाला जे तुमी ऑलरेडी पळयला. तेच्या मागीर म्हणटा तशें हांवें एक तोरण ऑर्डर केल्लें. जेन्ना आमी आतां शिफ्ट जातली, जेन्ना आमी घरान वयतली तेन्ना म्हाका हें तोरण लावपाक जाय, तेका लागून हांवें ऑर्डर केल्लें. आनी प्लस पॉयंट म्हणटा तशें जेन्ना दिवाळी बीन आसतली न्हय तेन्ना सुद्दां हे यूज जातलें, बरोबर न्हय, तेका लागून हांवें हें ऑर्डर केलां. हांगसर फोटो लायता सो तुमकां एग्जॅक्ट कळटलें, अशें दाखोवन तुमकां एग्जॅक्ट कळपाचें ना. आनी हे जे तोरण आसा न्हय ते रोजांचें तोरण आसा, रोजां येतात त्या प्लास्टीक आर्टिफिशल ही आसा ही भायर. सो अशी आसा. सो म्हाका हें लायक जालें. एक्चुली म्हाजे कडेन ऑलरेडी अशें आसा जें हांव यूज करता दिवाळेक बीन, दिवाळेक बीन यूज करता ती तुमी पयले आसतले व्हिडियोन बीन, बट हें मातशें डिफरंट आसा. हें पळयात अशें आसा, तेका अशें हे आसा हे पळय लाँग ते. सो म्हाका मातशें बरें दिसलें आनी हेजो प्रायस सुद्दां खूब कमी आसलो, तेका लागून म्हटलें चला टायम वेस्ट करया नाका, डायरेक्ट ऑर्डर करया, कारण ऑफरी चालू आसा तेजो फायदो घेवपाक जायना हो पळय, कारण हो फायदो तर डेली मेळना, हे डेली न्हय ऑफरी मेळना आनी तेंचो प्रायस खूब हाय आसता, तेका लागून फायदो घेतला हांवें. हें पळय अशें आसा हें. म्हटल्यार न्हय हे एक्चुली 2 ऑर्डर केले हांवें, दाखयता तुमकां. सो हे ना अशें दाराक लावपाचें सायडीक, फोटो तुमकां फोन कळटलेच, अशें सायडीक लावपाचें आनी तेच्या मागीर हे जे आसा न्हय ते अशें लावपाचें, हें पळय दाराक लावपाचें. सो बरें आसा न्हय, म्हटल्यार आमी बरे तरेन यूज करूं शकता आनी यूज जाल्या उपरांत आसले तशें पॅक करून दवरूं शकता. रोजां कितें जाता फ्रेश रोजां मागीर ती पिड्ड्यार जाता, बट हें तुका बऱ्या टायमाक लागून आमी यूज करूं शकता. ते चिंतून हांवें हें ऑर्डर केलां. म्हणजे दिवाळी बीन आतां आतां रोखडीच म्हणटा तशी, सो दिवाळेक बीन यूज जातलें. सो अशे तरेन हें न्हय 2 दारांक हांवें ऑर्डर केला. एक हे म्हणटा तशें फूल सेट येता, हे आनी हे, हे पळयात हो फूल सेट येता आनी प्लस असलोच आनी एक केला, हे पळयात म्हटल्यार 2 येतात ते जॉयंट, क्वॉन्टिटी 2 येतात, हो एक आनी हो एक. सो प्रायस तुमकां सायडीक मेन्शन करता सो तुमकां कळटलें, कारण म्हाका प्रायस एग्जॅक्ट याद ना आतां हेचो कितलो आहा तो. तेज्या मागीर आसा तो म्हटल्यार कर्टन. सो जशें की हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलां 2 कर्टन म्हाका रिसीव जाल्ले आसा आनी 2य कर्टन हेवी आसा, हे सुद्दां पॅकेट न्हय हेवी आसा. हेजो मातसो कलर तुमकां हे जातलो फोकस, हो कलर सांगपाक गेल्यार क्रीम कलर आसा. आजून हांवें डिसायड करूंक ना खंयचें कर्टन खंय लायतलें, खंयच्या बेडरुमान खंयच्या हॉलान. हेची क्लिपां मातशी वेगळी आसा, हांवें तुमकां सांगलेली पळय स्टिलची क्लिपां ती ह्या कर्टनाक आसा. आनी होय I think so 400 भितरूच कितें तरी आहा, प्रायस एग्जॅक्ट म्हाका खबर ना. सो सगळ्यांत पयलीं तुमकां क्लिप्स दाखयता. हे पळय एका क्लिप्स आसा अशी पळोवंक शकता तुमी, स्टिलची टायप येता पळय. एक एकदां कितें जाता न्ही, ही जी क्लिप्स आसता न्हय ती सुट्टा मागीर स्टिलची. सो अशे तरेन आसा आनी हेजो कलर जो आसा तो क्रीम कलर आसा. आयडिया लागली आसतली तुमकां, मातसो लायटीचेर हे जाता कलर, हो एग्जॅक्ट कळना बट अशे तरेन कर्टन आसा, भरपूर लॉंग आसा हो पळय. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी थंय सिलेक्ट सुद्दां करूं शकता, कलर ऑप्शन खूब आसा. प्लस थंय ऑप्शन हे बी येता की तुमकां विंडोक जाय, डोर या कित्याक कित्याक जाय न्हय ते तुमी सिलेक्ट करपाचें. हांवें हो विंडोक सिलेक्ट केल्लो. सो हो पळयात हो आसा, जे 2 आसात म्हटल्यार ते 2 येयले, हे 2ूच येयले. सो अशे तरेन आसा. हेजो कपडो सांगपाक गेल्यार सेम सिल्क आसा, स्मूथ आसा. आतां धुल्या उपरांत कळटलो, बट हेजो कपडो जो आसा तो खूब बरो आसा. त्या कर्टनाचो सुद्दां कपडो इतलो स्मूथ आसा, बरो आसा, कलर बीन तशें कांय वयचें ना. सो अशे तरेन आसा हें पळयात. आनी ते बीन 2 आसा, म्हटल्यार 2 कर्टन 2 2 आसा ते. हे पळयात हो एक आनी हो जो तुमकां आतां दाखयला पळयात तो एक, 2. सो अशें हांवें 4 कर्टन ऑर्डर केले, 2 2. सो तुमी म्हाका सजेस्ट करूं शकता खंयच्या विंडोक हांव कर्टन लाव, म्हटल्यार खंयचो कलर खंय लाव अशें. सो तेज्या मागीर हांवें ऑर्डर केला तें म्हटल्यार बेडशीट. सो हे सेपरेटली हांवें सगळें पॅक करून दवरलां, कारण आतां शिफ्टिंगेक चड टायम उरोंक ना. सो डायरेक्ट सामान घेवन गेले, धुले बीन सगळें धुवन बीन व्हरतले हांगसून, डायरेक्ट लावपाक मेळटलें आमकां तेका लागून. आनी खूब जाणांनी गेस्ट केल्ले आसा आमी केन्ना शिफ्ट जातली ती. सो थोड्यांचे आन्सर ओवरऑल मातशें आसा बरोबर म्हणटा तशें, लागीं आसा तुमी, लागीं म्हणटा तशी गेस्ट जे केला न्हू ते मातशें लागीं पावल्या तुमी. सो अशें आसा. तेज्या मागीर हे बेडशीट हांवें ऑर्डर केला, ऑलरेडी तेची फोडून हालत काबार केल्ली आसा ही. सो हे बेडशीट आसा जे हांवें बेडीक लागून ऑर्डर केला. ऑलरेडी इतली बेडशीटां आसा बट जाय न्हय मातशी न्यू न्यू. सो हे आसा बेडशीट, पळयताच कलर म्हाका इतलो लायक जालो आनी कॉटन आसा हें, हें पळयात. सो अशे तरेन आसा हें बेडशीट, पिंक कलरा, कलर कॉम्बिनेशन बरो आसा हेजो, हेजी प्रिंट जी आसा न्हय ती बरी येयल्या ही पळयात. सो हेजेर ना अशी पानां पानां आसा, सायडीक फोटो लायता सो तुमकां कळटलें, अशी घडी ओपन करून सुद्दां कळना मागीर तें. सो अशें आसा हो आनी हो कलर, व्हायटान आनी अशें ब्लूआन कशें. सो हे पळयात अशा तरेन आसा, हेजेर पानां पानां आसा ही फूल. आनी हे सायजीन सांगपाक गेल्यार डबल सायज आसा, डबल बेडशीट अशें आसा. ओपन करून सुद्दां खूब बरें आसा, म्हटल्यार हेजो कपडो सुद्दां खूब बरो आसा. कॉटन आतां कलर वयता की ना हें सगळें म्हाका चॅक करूंक जाय. चड करून अशें वचना कारण हांव चडशें ऑनलायनूच ऑर्डर करता, सो म्हाका कांय प्रॉब्लम दिसना. आनी हेका मात पिलो येयल्ले आसा, आतां हेका 2 येयला काय 1 येयला तें खबर ना. सो आतां हांव चॅक करता. सो डिटेल्सान मात चॅक करूंक नासलें हांवें. सो बरें धुवपाक जाय आनी यूज करपाक जाय. एका I think so 2 पिलो येयल्या कारण हे डबल बेडशीट आसा. सो हेज्या वरसून तुमकां आयडिया लागली आसतली कशी प्रिंट आसा ती. पळय पिलोचेर कशी प्रिंट आसा, सेम बेडशीटाचेर प्रिंट आसा ही पळय, फ्रंट एंड बॅक. सो अशीच प्रिंट आसा. आनी हेका मात 2 येयल्या पळय पिलो, जे हांव नवीन घरान यूज करतलें आनी मागीर तुमी व्हिडियोन पळयतली. सो अशें आसा. आनी सगळे जे प्रोडक्ट हांवें ऑर्डर केले ते यूजफूल केले, बेश्टे वेस्ट करपा लागून कांय ऑर्डर करूंक ना. तेज्या मागीर सोफा कवर जाय आसलें म्हाका, सो सोफा कवर हांवें एक ऑर्डर केला. एक्चुली आमी कवर ना बेडशीट घालता सद्या, आनी कवर केन्नाय फंक्शन आसता तेन्नाच घालता. बट ते बेडशीट बीन कितें जाता ना, कोणूय बसलो ना एका मागीर ते लूज जाता आनी खंयच्या खंय मागीर त्यो फोल्ड पडटात. सो तेका लागून म्हाका अशें बेडशीट जाय आसलें जे आमी टायट करून एकदम बरे तरेन सिस्टमॅटीक हे करूं शकता आनी घालपाक सुद्दां इजी, काडपाक सुद्दां इजी, अशे तरेन म्हाका जाय आसलें. आनी अशे तरेन हें बेडशीट हे कितें तें सोफा कवर म्हाका गावल्लें आसा. हें पळय हेजी पॅकिंग ओवरऑल खूब बरी येयल्या, कारण हेका आनी एक भायल्यान पॅकिंग आसली आनी तेच्या मागीर असो एक पावच दिल्लो आसा जो कितें म्हणटात तसो आमी यूज करूं शकता बऱ्या तरेन. तेज्या उपरांत अशें हें येयल्लें आसा जे सोफा कवर आसा ते आमी हेतून एडजस्ट करूं शकता, टायट लूज म्हणटात तशें, खंयूय गॅप आसा जाल्यार ही आमी फील करूं शकता, अशे तरेन हें येयल्लें आसा. सो कळ्ळें आसतलें तुमकां. तेज्या मागीर हे बेडशीट तुमकां अशें हे बेडशीटूच येता, अशें सोफा कवर दाखोवन तुमकां कांय आयडिया लागची ना. सो तुमकां हांव हांगसर फोटो लायता, सो तुमकां कळटलें. तेज्या बरोबर हांगसर न्हय हें येयल्लें आसा कशें यूज करप, कितें यूज करप हें पळयात. सो अशे तरेन येयल्लें आसा, जे सगळें दिल्लें आसा की तुमी कशें कितें यूज करप, कशें तें हें आसा, हें जें आसा तें कशे तरेन एडजस्ट करप, हें सगळें ह्या पेजीचेर दिल्लें आसा. कशे तरेन तेका दोरयो आसा ते बांदप बी. कलर सांगपाक गेल्यार हांवें ब्लॅक कलर केल्लो, कारण कोणूय अशी भुरगीं बीन बसली या आनी कितें हें जालें या आमी कसले पांय घेवन बसता, एकदां वयर करून पांय बसता तेन्ना न्हय दाग लागतात आनी ते दाग मागीर वचना, तेका लागून हांवें करतना अशें केलां. हें पळयात. सो हांगसर तुमकां कांय कळचें ना एकदम, बट प्रिंट दाखोवंक शकता, अशे तरेन प्रिंट आसा ही पळय. कलर हांवें करतनाच एक्चुली हो न्हय ग्रे कलर आहा, ग्रे कलर. सो ग्रे कलरान केला. सो मागीर कलर कितें पडलें सुद्दां जाल्यार कांय प्रॉब्लम ना. आनी तेका अशें न्हय दोरयो आसा बांदपाक सकयल्यान सोफाच्या पोनसून हे दोरयो आमी एडजस्ट करून बांदूंक शकता जाय तशें. भरपूर व्हडलें आहा हें पळयात, अशें पळयत जाल्यार तुमकां कांयच कळचें ना. सो हें पळयात. सो सद्या तर अशे तरेन म्हाजी शॉपिंग जाल्ली आसा थोडी फारशी जी हांवें तुमकां दाखयली. आनी तेज्या मागीर हांवें थोडीशी बॅगां ऑर्डर केल्ली आसा जी म्हाका कित्याक तरी यूज आसा, सो तेका लागून हांवें थोडी बॅगां ऑर्डर केल्या. तर ही पळयात अशे तरेन बॅगां आसात जी हांवें ऑर्डर केल्या. ओपन करून आनी दाखयना, थोडे फारशे सस्पेन्स दवरता, सो तरी तुमी गॅस्ट करूं शकता. सो अशे तरेन बॅगां ऑर्डर केल्या जी म्हाका फुडें यूज जातली कित्याक तरी. सो अशी थोडी फारशी म्हाजी शॉपिंग आसा. सो आनीकूय कितें विसरलें जाल्यार चॅक करता. सो ना, इतली शॉपिंग सद्या तर जाल्ली आसा. जाल्ली आसा म्हटल्यार रिसीव जाल्ली आसा म्हाका. बाकी खुबशे प्रोडक्ट आसा जे येवपाचे आसा. म्हाका लागून हांवें कांय ऑर्डर करूंक ना, मम्मीक लागून ऑर्डर करूंक ना, फकत घराक लागून ऑर्डर केलें. बेडशीट, कर्टन, बाथरुमान कितें थोडें जाय गोश्टी, किचनान थोडेशें जाय, अशे तरेन ऑर्डर केलां. बाकी पळोवया आतां केन्ना रिसीव जाता आनी तुमचे बरोबर शेअर करता. सो जितले बी तुमी प्रोडक्ट पळयले तुमकां आवडले की ना हें कमेंट करून सांगात. आनी खंयचो तुमकां चड लायक जालो, कर्टन म्हण या बेडशीट म्हण, तेय बी म्हाका कमेंट करून सांगा. आनी तेच बरोबर सगळ्यांची लिंक जी आसा ती डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता, तुमी चॅक करा. ऑर्डर करूं शकता. आनी कारण सद्या ऑफरी चालू आसा, सो सद्या तुमकां ऑफरी गावतले, कारण मागीर ऑफर जर वचत जाल्यार हेंचो प्रायस परत आसलो तसो वाडटलो अशें आसा. सो ही म्हजी शॉपिंग आसली जी खूब एक्सायटेड आसलें तुमच्या बरोबर शेअर करूंक आनी फायनली हांवें ती शॉपिंग तुमच्या बरोबर शेअर केल्ली आसा. सो असो आसलो आयचो व्हिडिओ, धाकटो असो म्हणटा तसो शॉपिंग हॉल म्हणू शकता तुमी. सो चला तर गायज आयचो व्हिडिओ हांगसरूच एंड करया. I hope so तुमकां आयचो व्हिडिओ आवडलो आसतलो. व्हिडिओ आवडलो आसत जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरू नाका. परत एकदां मेळया एका नवीन व्हिडियोन, त्या म्हणसर देव बरें करूं, बाय बाय. आनी कमेंट करून सांगा अशी म्हजी शॉपिंग कशी आसली आनी कितें सजेस्ट करूंक जाय जाल्यार तुमी करूं शकता. ओके, चला बाय बाय.